लुका पोरमोणें जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान, आवेस्वोर 19. जेजू आनी जाकीव. जेजू जेरिकेक भितर सरून नगरांतल्यान चलत वेतालो. जाकेव नांवाचो मुखेल दोन वसुलदारांतलो एकलो आनी आस्तीक मनीस आवचितूच थंय पावलो. जेजू कोण तो जाकेव पळोवंक सोदतालो, पूण आंगान मोटवो देखून लोकांचे केतीक लागून ताच्यान नजो जालें. त्या पासत जेजूक पळोवचे खातीर तो फुडें धांवून वचून एका रुमडीच्या झाडार चडलो, कित्याक जेजू ते वाटेन वेचो आसलो. त्या जाग्यार पावतच जेजून वयर नदर मारली आनी ताका पळोवन म्हणलें, जाक्यो, बेगीन देंवून ये, तर आयज म्हाका तुमगेर वचून रावंक जाय. आनी तो वेगीं वेगीं देंवलो आनी खुशालकायेन ताका आपणागेर सनिमान केलो. हें पळोवन सगळ्या लोकान गुणगुणून म्हणलें, पातकी मनशागेर रावूंक गेला मुरे हो. सगळ्यांचे नदरेक उबो रावून जाकेवान सोम्याक म्हणलें, सायबा, पळे म्हाका आसा तितल्याचोय अर्दो वांटो हांव गरिबांक दितां आनी हांवें कोणाक फसयल्यात जाल्यार चौपट परतून दितां. जेजून ताका म्हणलें, आयज ह्या घरांत तारोन आयलें, कित्याक होय आब्रामाचो पूत. तर मनशाचो पूत सांडलोल्यांक सोदून काडूंक आनी तारण दिवंक आयला. धा निबां वोपार. लोक हें आयकता आसतना तांणी आनीक एक वोपार सांगली, कित्याक तो जेरुजाल्याक लागीं पावलोलो आनी देवाच्या राज्याची बेगीनच प्रकासणी जातली म्हूण तीं समजतालीं. म्हणटच ताणें सांगलें, कोण एक उंच कुलयेचो मनीस आपणाक राजा करून घेवंक परत येवचे खातीर एका पयशिल्या देसांत गेलो. आपल्या 10 सेवकांक आपोवन हाडून तांकां ताणें 10 मिनान वांटून दिलीं आनी म्हणलें, हांव परतून येसर हीं घेवन वेपार धंदो करात. ताचे गांवभाव ताका जळटाले आनी ताचे फाटल्यान ताणें निरोपी धाडून अशें सांगलें, हो मनीस आमचो राजा जाल्लो आमकां नाका. तरी पूण तो राजा जावन परत आयलो आनी ज्या सेवकांक ताणें दुडू दिल्लो तांतल्या जण एकल्यान कितलोसो वेपाराचो आदाव काडलो तें पळोवंक ताणें तांकां आपोवंक लायले. पयल्यान येवन म्हणलें, दोनया, तुज्या एका मिनान 10 मिनां जोडलीं. ताणें जबाब दिलो, साबाश बऱ्या सेवका, इल्लेशे वस्तूंक तूं विस्वाशी जालोय देखून हांव तुका 10 नगरांचेर अधिकार दितां. आनी दुसऱ्यान येवन म्हणलें, दोनया, तुज्या एका मिनान 5 मिनां जोडलीं. आनी हाकाय ताणें म्हणलें, आनी तुका हांव 5 नगरांचेर अधिकार दितां. मागीर तिसऱ्यान येवन म्हणलें, दोनया, तुजें मीन हें पळे आसा, एका रुमालाक बांदून हांवें तें कुशीन दवरलोलें, कित्याक म्हाका तुजी भिरांत आसली, तर तूं कोर मनीस, तुवें दवरूंक नाय तें तूं उखलून व्हरताय आनी तुवें वोंपूंक नाय तें तूं लावून उबारताय. राजान ताका जाप दिली, आरे नश्ट्या चाकरा, तुजींच उतरां दवरून तुजेर हांव कास्तीचें फॉर्मोण मारतां. हांव कोर मनीस, हांवें दवरूंक ना तें हांव उखलून व्हरतां आनी हांवें वोंपूंक ना तें हांव लुवून उबारतां म्हूण तूं तर जाणो आसलोय. तशें जाल्यार म्हजो दुडू तुवें बँकेंत कित्याक घालो नाय? परत येवन कोलांतरा सयत हांव तो घेतलो आसलो. आनी थंय आसलोल्यांक ताणें सांगलें, हाचे कडचें तें मीन काडून घेयात आनी 10 मिनां आसात तांकां तें दियात. आनी तांणी ताका म्हणलें, दोनया, ताचे लागीं 10 मिनां आसात मूं? तर हांव तुमकां सांगतां, ज्या कोणा लागीं आसा ताका आनिकूय मेळटलें, पूण ज्या कोणा लागीं ना तांचे लागचें आसा तेंय कान व्हरतले. पूण हांव तांचो राजा जाल्लो नाका आसलोल्या त्या म्हज्या दुस्मानांक हांगासर हाडात आनी म्हज्या दोळ्यां हुजीर तांचो जीव काडात. जेरुजाल्यांत दिल्ली शिंकोण. जेरुजाल्यांत जेजूचो दबाजीक प्रवेस. अशें उलयल्या उपरांत जेरुजाल्याक चडून वचपाची वाट धरून जेजू फुडें गेलो. आनी अशें घडलें, जैतुनाच्या म्हणटात त्या दोंगरार सरशें आसत्या बेतफेज आनी बेताने लागीं पावतच ताणें दोगां आपल्या शिसांक धाडले अशें सांगून, तुमचे सामकार आसा त्या ग्रामांत वचात, थंय भितर सरतांच एक गाडवाचें शिंगरूं, ताचेर कोणूच अजून पर्यान बसूंक ना तसलें बांदलोलें तुमकां मेळटलें. ताका सोदात आनी हांगा हाडात. ताका कित्या पासत तुमी सोदतात अशें कोणूय तुमकां विचारीत जाल्यार सुम्याक ताची गरज आसा म्हूण ताका सांगात. धाडलोले ते गेले आनी सांगलोले तशें एक गाडवाचें शिंगरूं तांकां मेळ्ळें. त्या शिंगराक ते सोडटासतना ताच्या दोनयांनी तांकां म्हणलें, त्या शिंगराक कित्याक सोडटात तुमी? तांणी अशी जाप दिली, सुम्याक ताची गरज देखून. आनी तांणी ताका जेजूशी हाडलें. आपलीं आवरणां त्या शिंगराचेर घालून जेजू ताचेर बसलो. तो फुडें वेता आसतना लोक आपलीं वस्त्रां वाटेर पातलायतालो. आनी जैतुनाच्या दोंगराचे देंवते लागीं पावतच ताच्या शिसांचो व्हड जमो आपणें देखलोल्या सगल्या ताच्या विस्मितां पासत व्हडल्या ताळ्यान खुशालकायेन देवाक असो परकोंडूंक लागलो, सर्वेस्पराच्या नांवान येता त्या राजाक जय, स्वर्गार शांती, भोव व्हडत्या देवाक महिमा. लोकां मदल्या कांय फारिजेवांनी ताका म्हटलें, गुरुजी, तुज्या शिसांक बेश्टाय. आनी ताणें तांकां असो प्रतिपाळ केलो, हांव तुमकां सांगतां, हीं ओगी रावतीत जाल्यार फातर पर्यान आड्डूंक लागतले. जेजू जेरुजाल्या पासत रडटा. आनी लागीं पावता शार नदरेक पडटच ताचे वयर दुकां गळोवन ताणें म्हणलें, आयच्या दिसा तरी तुका शांतीक पावयतल्यो वाटो तुवें मात वळखून घेतलोल्योय जाल्यार, पूण ना, तुज्या दोळ्यांक त्यो आतां लिपलोल्यो आसात. होय, तुजे दुस्मान तुजे भोंवती मातयेचीं दुर्गां उबारतले, तुका वेदो घालतले आनी सगल्या वाटांनी तुका चिनगोडटले. असले तुजे दीस येतले ते तुका आनी तुज्या कोटां भितर आसलोल्या तुज्या भुरग्यां बाळाक दोनीर आपटितले आनी तुजे भितर फातरार फातर उबो उरूंक ते दिवचे नात, कित्याक देव तुका भेट दिवंक आयलो तो दीस तुवें वळखलो नाय. जेजू देव मंदिरांत विक्रेकारांक धांवडायता आनी लोकांक शिंकोण दिता. आनी देव मंदिरांत भितर सरून थंय विक्री करतल्यांक अशें म्हणून तो भायर घालूंक लागलो, म्हजें घर मागण्याचें घर अशें पवित्र पुस्तकार बरयल्लें आसा, पूण ताची तुमी चोरांची धोल केल्या. आनी दिसपटो देव मंदिरांत शिकयत आसलो. मुखेल याज्ञीक, शास्त्री आनी परजेचे वडील ताचो नाश करूंक सोदताले, पूण कितें आनी कशें करचें तें तांकां समजच नासलें, कित्याक सगलो लोक ताच्या उतराक भुल्लोलो. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी, आमेन. सत मानता देवा, सोर पदवेदार बापा, सर्गार आनी प्रितुमीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुमया, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवीं सांबावलो, अंकवार मरेतायन जल्मलो, पोंस पिलाताकाल ताणें कोंस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय ताण जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक, कथोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे तांय आसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सदोव आनी सदय तुजो पूत जेजू. बागीन मरे देवाचे माये आमाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे तांय आसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सदोव आनी सदय तुजो पूत जेजू. बागीन मरे देवाचे माये आमाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे तांय आसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सदोव आनी सदय तुजो पूत जेजू. बागीन मरे देवाचे माये आमाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडूं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सासणाच्या बापा आयच्या दिसा आख्या संवसारांत भेटवल्या दिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता तुज्या देवीक पुताचें भोव आमोलीक रगत पुर्वजल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पाप्यां पासून संवसारीक पयली सोबेतल्या पात्या खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत भेटयल्या दिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता तुज्या देवी पुताचें भोव आमोलीक रगत पुर्वजल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पात्यां पासून संवसारीक पयली सोबेतल्या पात्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसात ताच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा आयच्या दिसा आख्या संवसारांत भेटयतल्या म्हज्या बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता तुज्या देवीक पुताचें भोव आमोलीक रगत पुर्वजांच्या आत्म्या खातीर सगळ्या पात्यां पासून संवसारीक पयली सोबेतल्या पात्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसात तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा आयच्या दिसा आख्या संवसारांत भेटयल्या दिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता तुज्या देवीक पुताचें भोव आमोलीक रगत पुर्वजांच्या आत्म्या खातीर सगळ्या पात्यां पासून संवसारीक पयली सोबेतल्या पात्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसात तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा आयच्या दिसा आख्या संवसारांत भेटयल्या दिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता तुज्या देवीक पुताचें भोव आमोलीक रगत पुर्वजांच्या आत्म्या खातीर सगळ्या पात्यां पासून संवसारीक पयली सोबेतल्या पात्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसात तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा आयच्या दिसा आख्या संवसारांत भेटयल्या दिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता तुज्या देवीक पुताचें भोव आमोलीक रगत पुर्वजांच्या आत्म्या खातीर सगळ्या पात्यां पासून संवसारीक पयली सोबेतल्या पात्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसात तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा आयच्या दिसा आमच्या संवसारांत भेटयल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता तुज्या देवीक पुताचें भोव आमोलीक रगत पुरपुरताच्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसात तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आमच्या संवसारांत वेगवेगळ्या दिसा पवित्रांक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवीक पुताचें भोव आमोलीक रगत पुरगोतांतल्या पुण्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसात तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत वेगवेगळ्या दिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवी पुताचें भोव आमोलीक रगत पुरपुरताच्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसात तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत वेगवेगळ्या दिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवी पुताचें भोव आमोलीक रगत पुरगोतांतल्या पुण्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसात तांच्या खातीर. आमेन. जेजूच्या भोव पवित्र काळजा, आमा पातक्याचीं काळजां आनी मनां देव बापाच्या उजवाडाक आनी स्वताक उक्तीं कर. निश्कोडून आंकवार मारेचे काळजां आमा पाप्याचे आनी पुराय संवसाराचे नवसरणे पासत विनोदी कर. मोहिमा बापा आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या, आदी आतां आनी सदां सदां काल मेन. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दुसरो एक राज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्या बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणें पडून घेवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आमच्या संवसारांत भेटयलेल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवीक पुताच्या भोव मोडीक रगत पुरगोतरींतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत भेटयलेल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवीक पुताचें भोव अमोलीक रगत पुरगोतरींतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा ताच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत भेटयलेल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवीक पुताच्या भोव अमोलीक रगत पुरगोतरींतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातकां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत भेटयलेल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवी पुताचें भोव मोडीक रगत पुरगोतरींतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातकां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत भेटयलेल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवी पुताच्या भोव मोडीक रगत पुरपुतरींतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यांतल्या संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत भेटयतल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवी पुताच्या भोव मोडीक रगत पुरपुतरींतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. आसनाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत भेटयतल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवी पुताच्या भोव मोडीक रगत पुरपुतरींतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत भेटयतल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवी पुताच्या भोव मोडीक रगत पुरपुतरींतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत भेटयतल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवी पुताच्या भोव मोडीक रगत पुरपुतरींतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेच्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. जेजूच्या भोव पवित्र काळजा, आम्हा पातक्यांची काळजां आनी मनां देव बापाच्या उजवाडा आनी कपलाक उक्ती दवर. मरणाच्या काळजा, आम्हा पाप्यांच्या आनी पुराय संवसाराच्या गवसणीत पासत मदीं कर. मय बापा, पुता आनी पवित्र आत्म्या, आदी आतां आनी सदां सदां काळ. आमेन. आमचे बाप्पा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो इराज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां जाण्यार पडून दिवनाका, पूण आमकां निवार. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत पेटयतल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवी पुताचें भोव आमोडीक रगत पुरगुतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा ताच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत पेटयतल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवी पुताचें भोव आमोडीक रगत पुरगुतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत पेटयतल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवी पुताचें भोव आमोडीक रगत पुरगुतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा ताच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत पेटयतल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवीक पुताचें भोव आमोडीक रगत पुरगुतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसात तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बाबा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत वेगवेगळ्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवी पुताचें भोव आवडीक रगत पर्वतांतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पात्यां पासून संवसारीक कोवीड सभेंतल्या पात्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसात तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बाबा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत वेगवेगळ्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवी पुताचें भोव आवडीक रगत पर्वतांतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पात्यां पासून संवसारीक कोवीड सभेंतल्या पात्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसात तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बाबा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत वेगवेगळ्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवी पुताचें भोव आवडीक रगत पर्वतांतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पात्यां पासून संवसारीक कोवीड सभेंतल्या पात्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसात तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बाबा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत वेगवेगळ्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवी पुताचें भोव आवडीक रगत पर्वतांतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पात्यां पासून संवसारीक कोवीड सभेंतल्या पात्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसात तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बाबा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत वेगवेगळ्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवी पुताचें भोव आवडीक रगत पर्वतांतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पात्यां पासून संवसारीक कोवीड सभेंतल्या पात्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसात तांच्या खातीर. आमेन. जेजूच्या भोव पवित्र काळजा, आमा पात्याची काळजां आनी मनां देव बापाच्या उजवाडाक आनी स्वताक मुक्ती कर. निश्कोळूंक आंकवार मारीच्या काळजार, आमा पाप्याच्या आनी पुराय संवसाराच्या नवसोडणी पासत विनोदी कर. मोय बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल मेन. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इतिहास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्या मुक्षिता तुजे आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत भेटवलेल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवी पुताच्या भोव मोडीक रगत पुर्गतुरींतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक कोवीड सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. सासणाच्या बाबा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत पेटवलेल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवी पुताच्या भोव मोडीक रगत पुर्गुतुरींतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक कोवीड सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. सासणाच्या बाबा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत भेटवलेल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवी पुताच्या भोव मोडीक रगत पुर्तुगेजाच्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्रतेतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत भेटयलेल्या मिसा बलिदानान एकवटून हांव तुका भेटयतां तुज्या देवी पुताच्या भोव अमोलीक रगत परगटयिल्ल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्रतेतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत भेटयलेल्या मिसा बलिदानान एकवटून हांव तुका भेटयतां तुज्या देवी पुताच्या भोव मोडीक रगत परगटयिल्ल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्रतेतल्या पातक्यां खातीर आनी ज्या म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत भेटयलेल्या मिसा बलिदानान एकवटून हांव तुका भेटयतां तुज्या देवी पुताच्या भोव अमोलीक रगत परगटयिल्ल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्रतेतल्या पातक्यां खातीर आनी ज्या म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत भेटयलेल्या मिसा बलिदानान एकवटून हांव तुका भेटयतां तुज्या देवी पुताच्या भोव अमोलीक रगत परगटयिल्ल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्रतेतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत भेटयलेल्या मिसा बलिदानान एकवटून हांव तुका भेटयतां तुज्या देवी पुताच्या भोव अमोलीक रगत परगटयिल्ल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्रतेतल्या पातक्यां खातीर आनी ज्या म्हज्या घरांत म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत भेटयलेल्या मिसा बलिदानान एकवटून हांव तुका भेटयतां तुज्या देवी पुताच्या भोव अमोलीक रगत परगटयिल्ल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्रतेतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत भेटयलेल्या मिसा बलिदानान हांव तुका भेटयतां तुज्या देवी पुताच्या भोव अमोलीक रगत परगटयिल्ल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्रतेतल्या पातक्यां खातीर आनी ज्या म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. जेजूच्या भोव पवित्र काळजा, आम्हा पाप्याची काळजां आनी मनां देव बापाच्या उजवाडाक आनी स्वताक उक्ती कर. निश्कोळून आमकां मरेच्या काळजा, आम्हा पाप्याचे आनी पुराय संवसाराचे नवसोडणे पासत विनंती कर. पै बाबा, पुताक आनी पवित्र आत्म्या, आदी आतां आनी सदांच सदांकाळ. आमेन. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमकां दिसवडो येयल्यार आयज आमकां दी, आनी आमचे चुकल्यार बक्षिता तशी आमची प्रार्थना भोगोस, आनी आमकां नाण्या पडूं नाका, पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. सपनाच्या बापा, आयच्या दिसा आमच्या संवसारांत भेटयल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां तुज्या देवी पुताचें भोव आमोडीक रगत पुर्वतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र चलयतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा ताच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बाबा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत भेटयल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां तुज्या देवीक पुताचें भोव आमोलीक रगत पुरवणाच्या आत्म्या खातीर सगळ्या पाप्यां पासून संवसारीक पवित्रतेच्या पात्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा ताच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत पेटयल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवीक पुताचें भोव आमोळी रगत पुरगोताच्या आत्म्या खातीर सगळ्या पात्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पात्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा ताच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत पेटयल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवीक पुताचें भोव आमोळीक रगत पुरगोताच्या आत्म्या खातीर सगळ्या पात्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पात्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा ताच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत पेटयल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवीक पुताचें भोव आमोळी रगत पुरगोताच्या आत्म्या खातीर सगळ्या पात्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पात्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत पेटयल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवीक पुताचें भोव आमोळी रगत पुरगोताच्या आत्म्या खातीर सगळ्या पात्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पात्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा ताच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत पेटयल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवीक पुताचें भोव आमोळी रगत पुरगोताच्या आत्म्या खातीर सगळ्या पात्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पात्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा ताच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत पेटयल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवीक पुताचें भोव आमोळीक रगत पुरगोताच्या आत्म्या खातीर सगळ्या पात्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पात्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत पेटयल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवीक पुताचें भोव आमोळीक रगत पुरगोताच्या आत्म्या खातीर सगळ्या पात्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पात्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा ताच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत पेटयल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवीक पुताचें भोव आमोळी रगत पुरगोताच्या आत्म्या खातीर सगळ्या पात्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पात्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा ताच्या खातीर. आमेन. जेजूच्या भोव काळजा आम्हा पातक्याची काळजां आनी मोनां देव बापाच्या उजवाडाक आनी स्वता उक्ती कर. दिश्कोडून आंकवार मारेच्या काळजा आम्हा पाप्याच्या आनी पुराय संवसाराच्या नोडसणी पासत विनोती कर. मोय बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल मेन.